दुसऱ्या वचपांत आमकां आयको मेळटलें तेंच तारून जावन आसा तुका आनी म्हाका आमकां बांदून दिला. ह्या तारवांत आमी आसा तर ते तारवांनी कोणी न्ही, जेजू. जेजू म्हणल्यार तारवांत तूं आसाय वो सल्लो तूं पाळून आसाय. कशें नोये ताजी बायल ताज्यो सुनो आनी ताजे पूत सुरक्षीत आसले. मात्र न्ही तांचे सवें देवान कितें रचली रचनाय सुरक्षीत आसली. त्याच भाशेन आमी जेजू म्हणल्यार तारवांत आसा तर तूं आनी तुजें कुटुंब मात्र सुरक्षीत न्ही. जें कितें तुका आनी तुज्या कुटुंबाक जेजून दिलां तें सुरक्षीत आसतलें. साबार जाणांक कळीत ना. आमकां जेजू नाका उरलें पुराय जाय, घर जाय, बायल जाय, भुरगीं जाय, आमकां पुराय जाय ना. हांवें सांगलें हाका पयलें घट्ट राज्य भितर सरा. कोणा भितर? ह्या तारवा भितर सरा. खंयच्या तारवा भितर? जेजू म्हणल्यार तारवा भितर तुमकां तुमी हाडा. मात न्ही तुमकां संबंद जाल्लें त्या तारवा भितर हाडा. तुमच्या कुटुंबाक हाडा. मात्र न्ही तुमकां जाय जाल्लें सक्कट त्या तारवा भितर हाडा. सुरक्षीत आसतलें. वो सल्लो सरस्वती देव करता. आनी देवान म्हळें, हांवें तुमचे लागीं आनी सर्व प्राणियां लागीं केल्ल्या शाश्वत सल्ल्याची खुणा ही कांय क्षणीक न्ही, तात्कालीक सल्लो न्ही. वो जिवीत एका दिसाचें न्ही, बेसांव एका दिसाचें न्ही, शाश्वत सल्लो खंय. तूं जियेता पर्यंत म्हणजे तूं विश्वासी रावता पर्यंत. कोणाक? तूं विश्वासी रावता पर्यंत वो शाश्वत सल्लो. आनी ताचो गुर्त कितें? म्हजें दोनू कुपांचेर हांव घालतलो. पळय न्ही उगडासाक. आतां दोनू कित्याक? साबारपुटी आमी पळयता. हांव पयलींच्या रितीन मंदिरांत सुमार तुमी जाणात कोण आयिल्लीं तुमी जाणात 22 फिटीची रुंदायची हांवें ती बांय कोंडोवन ती बरी कटपी पत्रान बांदून हाडिल्ली. आनी बांयचेर उदक वयर मोटरार हाडन ते बांयच्या सुद्दां बरें हें केल्लें हांवें कारंजी म्हणटात फावंटेन केल्लें. आनी मोटर ऑन करचें, बांयचें उदक वयर येता आनी ती कारंजी मुखार सकला पडटा. आनी दनपारांचे 2 वरां तुमी वचून पळयल्यार दोन तुमकां दिसतली. दोन एक न्ही. बांयन 3 पळयतना सुबीत दोन. त्या दाळावें आयिल्ल्यांक आकर्शीत करून केलें. पूण आज म्हाका तें दोनू न्ही हें दोनू आकर्शीत करता. खंयचें? देवाचें. वता तुका आनी म्हाका आमकां दोनू भाशेन सोबयता. कलरफुल करता, वंडरफुल करता, ब्युटिफुल करता, सक्सेसफुल करता, फुल करता.